तेव्हा तेंच्यांनी अशें म्हटलां, की आतां झेडपीक लागून ताका इफेक्ट पडलो तें कळ्ळें तेंकां. ते जालें हय म्हणून तेंच्यांनी स्क्रुटिनी केली, सगळें तेंच्यांनी सांगलें. मात हय आतां परते ते जेन्ना ऑपोजिशनाक हें करपाक गेट टुगेदर परते हें करता, जाल्यार तुमचो हेजेर न्हयकार आसतलो काय कसो कितें इतलेंच? ना आमी आमचो स्टँड क्लियर केला न्हू, की कितें करता तें पयलूच करून क्लियरिटी येवपाक जाय, की एक लास्ट मोमेंटाक दवरता मागीर क्लियरिटी कांयच येयना. तशें जावपाक जायना. सो आतां तेंची कितें आसा, ती क्लियरिटी अशी कांयच दाखयना ते म्हणटा हें करुया मागीर परत चालू जाता. तशें जावपाक जायना न्हू. कितें क्लियरिटी आसा ती पयलूच दिवपाक जाय. कितें करतले, कशें करतले. आनी आं, आमी केन्नाच म्हणूंक ना की आमी ना म्हणून, आमी आसा म्हणून सांगलां. आं. बट क्लियरिटी येवन तेंच्यांनी सीएलपी जावं बाकीची मिटींग घेवन तेंच्यांनी आमकां मेसेज पावोंक जाय न्हू. अजून पर्यंत तरी आमकां ऑफिशियल कांय मेसेज पावोंक ना तेंच्या थ्रू. ओके. तो आतां सेकंड विकान, फर्स्ट विकान कितें म्हाका दिसता मीटिंग आसतली अशें कितें सांगलां तेंच्यांनी. सो मीटिंग तुमी हय. अटेंड करतले काय? ना पयलो आमी आमचे पार्टी कडेन हांव डिस्कस करतलों कितें आसा तें आमची कोर एक्झिक्युटीव कमिटी. आं. आनी तेंचे कितें मिन्स तेंच्यांनी अजून पर्यंत तरी म्हाका कांयच मेसेजूय पावोंक ना, कांय हें करूंक ना. सो तें डिस्कशन करूनच मागीर फुडें आमी उलयतले. ओके, ओके. आं. थँक यू, थँक यू. बरें वेलकम. लेटर ऑफ ऑफिसानं सांगला न्हू. ना तुमी एक ध्यान तो फोन It उखलना was तेका लागून. just a CLP meeting and two basic issues. One was regarding the recently ZP elections. So how we could do much better. आं. किती आमी mistakes जालो ते केला. And second thing, coming assembly session. ओके. सो अपकमिंग So असेंब्ली सेशन आसता पळय, तितून तुमी ऑपोजिशन आहा ते युनायटेड आसतले फ्लोराचेर काय कशें कितें आसतलें? ते बी डिस्कस करा. वचपाक जाय आसतलें. Definitely will be united. सो आरजी, आसतलें. So we'll आप, call ऑल joint काँग्रेस. opposition meet LOP आपयतलो in the first week of January. ओके. So that we have decided to take a joint all 7 MLAs, opposition MLAs. आनीक ZP इलेक्शना बद्दल केस we could improve and हुंय कितें mistake हें जालें. So just detail आमी as only CLP MLAs आमी उलयले. That was only two things, nothing else. तुम्ही पळयतात GNH.